One role that scared you but you are proud of. येस, झाशीची राणी. झांसी की राणी नावाचें एक हांवें सिरियल केलें. तें पयलीं एका चॅनलार येतालें आनी त्या चॅनलार तें सुपर डुपर हिट जालें, बरें सामकें. आनी मुख्य म्हणजे ताजी निर्मिती केल्ली हेमा मालिनीन. आनी तिणें म्हाका आतां म्हाका भंय कित्याक दिसलो, झाशीची राणी खरें म्हणजे अत्यंत अभिमान दिसणारो असो आनी मनाक दिसणारो असो रोल. आनी म्हाका अभिमान आसा की झाशीच्या राणीचो रोल म्हाका करूंक मेळ्ळो. आनी हांवेंच ताजेर खूब अभ्यास केल्लो. आनी स्वर्गीय रवी चोप्रानूच जाणें महाभारत डिरेक्ट केलें, ताणेंच झाशीच्या राणीचें डिरेक्शन केल्लें. तर पूण तातूंतलो वायट भाग म्हणजे म्हाका घोड्यार बसपाचें आशिल्लें, कित्याक ती लढावय्या स्त्री आशिल्ली. झाशीची राणी ही अत्यंत निर्भय, अत्यंत हुशार, साहसी अशी विरांगना. आणि त्या विरांगनेची ती कथा आणि तिचें आयुष्य कितलें अवघें 24 काय 25 वर्सांचें. आणि आज तागे तितल्यो आतां शतकां जालीं. झाशीच्या राणीक आमी विसरुना अजून. इतलें 24-25 वर्सांचें आयुश्य, पूण तिजी गाथा केदी. तर तिजो रोल म्हाका करूंक मेळप आनी ती तो फेटो आनी नंतर णववारी न्हेसून त्या हाजेर घोड्याचेर बसप, फाटल्यान भुरगें बांदप, तो तिचो दत्तक घेतिल्लो चलो आसता आनी ताका बांदून ती लढायेर सुद्दां गेल्ली. आनी तो असो तो म्हाका सिनी आसा तातूंत, ताका बांदता हांव फाटल्यान आनी हांव घोड्यार बसून वता. बरें घोड्यार बसतकीर हातान चेहऱ्याचेर तर अशें दाखोवं जाय की हांव भयंकर हुशार बी अशें, पूण भितरल्यान कितें तें ओदळच बूम बँग बँग बूम बँग तेंच म्युजीक. आनी कित्याक म्हाका कितें जालें, टिन्नू वर्मा म्हणून मातशें थोडें तुजो रॅपीड फायर आसा खरो, पूण ती स्टोरी सांगची पडटा म्हाका. टिन्नू वर्मा नांवाचो मोठो फायट मास्टर तो, ताजें स्टड फार्म आशिल्लें. तर म्हाका हेमा मालिनी सद्दां थंय धाडटाली तुका ट्रेनींग करपाक. तर हांव बसना फुडें म्हाका खूब भंय दिसतालो. मागीर ताणें म्हाका ते दिसूच सांगलें, तुका भिवचें तर पडटलें, कित्याक ही गाडी न्ही, हो जिवंत जनावर, ताका स्वताची तकली आसा, तो तुका ओडोवंक शकता, अशें ताणें म्हाका भयानक गोश्टी सांगल्यो. त्यो आयकून तर आनी भिलें हांव. हांवें लेकीन टिन्नूची हांव पडूं जायना अशें बी. तें तुज्या हातान आसा, तुज्या हातान लगाम आसा काय ना. हांवें लगाम आसा पूण तो लगामाक आयकतलो तें तुजेर आसा, सगळें ताणें म्हजेरच घालें. आतां म्हळें सगळें म्हजेर आसा जाल्यार मागीर कशें जातलें म्हजें. आनी घोड्यान दाखयलोच म्हाका इंगो. म्हणजे हांवें एका वेळा तो घोडो जो आसा न्ही, ताका एका ब्लायंडर लायिल्ले आसा, पूण ताका ब्लायंडर लायिल्लें नाशिल्लें. ताका अशें तो हेवटेन तेवटेन पळोवंक शकतालो घोडो. ताणें पळयलो हेवटेनच्यान कोण कुत्रो आयलो म्हणून, तो भिलो घोडो. तर तो जो धांवलो, तो धांवतालोच, म्हणजे गॅलपिंगच आशिल्लें ताजें. फास्ट धांवन हातान तलवार घेवन हांव वता अशें दाखयलां. अर्दो शॉट हांवें फर्स्ट क्लास दिलो. ताजे नंतर तो कुत्रो आयलो, तो भिलो आनी फास्ट जालो तो. तेन्ना म्हज्या हातांतलो भिवन लगाम सुटलो आनी एकाच हातान लगाम उरलो, दुसऱ्या हातांतलो. आनी हांव एका सायडीन येवन अशें फरफटत, म्हणजे आनी झाशीची राणी तलवार गेली उडून. आनीक अशें दोनी हातान हांव लगाम धरतालें, एका हातान तलवार. तो तलवारच केन्ना गेली म्हाका कळ्ळी सुद्दां ना. बरें पांय तातूंत त्या रिकिबी नाशिल्लो. आनी तो असो आनी तो अरे कट करो यार, तो हाजेर रवीजी हाचो BR चोप्राचो चलो तो आतां तो व्हडल्यान अरे थांबयात, ताका पळयात थंय तें कितें चल्लें. आनी ते सामके जोशान येवन सगळे धांवतात, लडटात. अरे थांबयात लढाय, तें पडलां, तें पडटा. आनी तो फरफटत हांव बरेंच गेलें, पूण तरी हांव जमनीर पडलें ना. हांवें सांबाळ्ळें स्वताक लोंबकळत. म्हणजे म्हणजे तो भयानक, म्हणजे तशें पळोवंक गेल्यार. आनी 2-3दां पडलां हांव, एकदां न्ही. तरी तुमी परतूय चडले, चडचेंच काय, ताका इलाजच नाशिल्लो, कित्याक तो म्हजो रोल आशिल्लो आनी आय हॅड टू डू इट. पूण जर आतां स्क्रिनार पळयत न्ही जाल्यार तें फर्स्ट क्लास दिसता. म्हणजे पळोवपाक खंयच अशें दिसना की हांव मनान भिलां किंवा. पूण हांव तितलें साहसी न्ही, खरें सांगपाचें म्हळ्यार. म्हाका व्हडली साहसां आवडना. म्हाका ते डिस्नीचे रायड, ते अशें वयर वचप, लोंबकळत सकयल येवप, मागीर ती बंजी जंपिंगां करत, म्हाका अशें दिसता कित्याक सुखांतलो जीव दुखान घालप अशें बी. तर म्हणून म्हाका त्या रोलाचो जितलो अभिमान आसा तितलो हांव भिलें बी मनांतल्यान.